हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे सगळी बरी. आम्ही आहे सगळी बरी. आणि येस, ब्रेकफास्ट करताय आता. सो ब्रेकफास्टाक कितें केला कितें तें दाखयता. आयज व्हडलेशें कांय करून ना, ब्रेकफास्ट सिंपल कितें तें केला सो तें तुमचे कडेन शेअर करता. कायच याचे आत्म्यात तुमकां हात झाले 3 जातली, 3 क्रॉस जातली, 3, 3:30 अशें जातले. आतां आमची येयला इतू लेट की जेल काल म्हणून येस इतू लेट जेला जिवा साप बन असो काल बानी येवन कालच्या व्लॉगान तुम्ही चोयला एंडिंग घेवंक ना वाटेक क्लिपिंग काडलो तितूले गारी येवन मागीर कितें हाडला ते बी कांय दाखोवना तुमकां. सो गारी येवन मागीर सांसव केले. हांव तुमकां सांगता न्हू बर्ड्स येताय म्हणून व्हडली ही चोय येयले ती दाखयत तुमकां झूम करून. दिश्टी पडना ती व्हडली हाय ती मोटेली सारकी बर्ड्स येताय ती शेतां येताय ती थिंगा. हीच ब्राऊन कलर दिसत आसा काय काय घर. सो भायर हांव वचना वता लागोन. सो गोडार गेले मागीर म्हाका हांव ते फार्मासीन गेलो तेन्ना गोड गेले आनी मागीर सांसव केले आनी राती आयले बरें आयले आनी आतांय बी आयला. सो सकाळी ब्लॉग केलेलो कॉमेंट्स पे हांवें मागीर तेच्या उपरांत तुमकां जेवणाचें कांय दाखोवना आयज कांय ना जेल बी आतां कांय शूट करूना. मदें न्हू चेस्टान पेन जावपा लागले काल पयरसून जात म्हाका घारासून येयलेल्याक न्हू घारात जाल्यार म्हाका दुखोंक लागलोले. सो हांवें कोणाक सांगोना म्हाका चेस्टान पेन जाता म्हणून येवन म्हाका चड जावपा लागलो राती कोणा म्हणल्यार चड जावपा लागलें. सो बोहले कांय सांगोना कोणा आजपान मे बी मागीर जाता कितें जाता अजून कोणा सांगोना कितें जाता तें. मागीर फोन बंद करता ती कोण बेज उलयना दोता कोता. सो ते बेश्टें टेन्शन जाता न्हू बंद ना जालें म्हणून. काल मागीर पोत्तून जिवास राती पोत्तून हें चलता त्रास जावपा लागलो राती कळे सो राती मागीर कांय एंडींग मेंडींग घेवना तशें रांदिलें सो केलें सगलें तें कायण वांटून दवरलो न्हू जाल्यार टेस्ट वयतलो आहलो तो आयणाचो म्हाका तेन्नाच रांदून कोत्ता तें बरें जाता. सो सकाळी क्लिपिंग काडलें आनी आतां न्हू कालसून न्हू रातीसून मागीर टेन्शन जालें म्हाका 3 वस्तूंचें टेन्शन जालां. फर्स्ट वस्त आहा ती आरसी कार्ड. सो पयर हांवें तुमकां क्लिपिंगाचेर साकयलेलें पळय मारगांव वाटेन आहा म्हणून सो वाटेन गेले सो मारगांव पेन्जीम वाटेन सांगलें मारगांव वाटेन वचोन व्हडल्या मनशाक कोणाक विचार म्हूण. सो पळय मडगांव वाटेन गेले ती म्हणटा आपल्याच्या हातीन जायना तूं शोरुमाकूच सांग ती फायल तूं ते घेवन दिना जाल्यार तूं हाड वचून फायल तेंकोडें सोन. सो शोरुमाक फोन मारीत जाल्यार तो मनीस सांगता आमी फायल ऑलरेडी सबमीट केला शोरुमाक तो लिवीर आहा हाटी वचून मागीर हाटी येवन परतून वचोन विचारल्यार वय तो मनीस लिवीर आहा पूण तेजी गरज आहा काय ना ती हांव नको ती मुखार कांय सांगिना म्हाका त्या मनशाची गरज आहा काय म्हूण ते आरसी मेळोवपाक. सो ते खबर ना म्हाका ते प्रॉब्लम म्हणजे अशें दिसता इतू बायक घेयली इतू प्रॉब्लमान जाण फोंडान पडलो अशें जालें म्हाका. म्हणल्यार कितचोय तुमकां आतां डावन पेमेंट सारकें दिलें तुमगे लोन मंथली वयता मागीर लोना प्रॉब्लम केन्ना लोना प्रॉब्लम करना. लोन मागीर टायम टू टायम लोन घालता मागीर केन्ना प्रॉब्लम जायना लोनाचें. आतां आरसी लागून मागीर टेन्शन जालां. सेकेंड पे गे आनी कितें 2 प्रॉब्लम जाले. सो ती देवाक सांगता हांव मातशें ते प्रॉब्लम आहा ते हें कर हांवें सॉल्व कर म्हणून मागीर. सो ते चिंतून चिंतून चेस्टान पेन जाता. हांव तुमी खूब जाणां म्हणटली चिंतीत जाल्यार हांव पर्सनली कोणाकूय सांगता टेन्शन घेयनाका सगळें सारकें जातलें. बट जेन्ना खुदचेर येता पळय केन्ना खुदचेर जाता पळय तेन्ना कांय करूं शकना. ते मनान येता पळय थॉट्सूय तेन्ना हें जाता त्रास जाता. आतां बाय म्हज्या चेस्टान बाबा तूं 3:30 मागीर म्हणल्यार तो आपूण जेयना तूं जेयना जाल्यार. सो बाराबर हांव थोडेशें बाबा लायलें आनी बरेंशें दिलां तेका वाडला. आनी आतां हे दोगूय रुमान हांव म्हणल्यार ब्लॉग कॉमेंट्स करतलें सकाळी ब्लॉग काडलेलो अजून कांय दाखोवना. आनी बॅक टू ब्रेकाचेरूय आहलो न्हू. सो हें आरसी चेलां म्हाका वसोंकूय मेळना तेणी आतां म्हाका 8 तारीख फोन मार सांगला मेयाच्या 8 तारीख ते शोरुमाच्या मनशान फोन मार सांगला रिमांयडर दिवपाक मागीर 2 विकांनी मेळटो म्हण सांगलें रिमांयडर दिवपाक. आतां चोवया 8 तारीख कितें जाता तें. हांव नको ब्लॉग केन्ना येता तो 8 तारीख रावतलें हांव चोयतलें कितें जाता तें. नाजाल्यार शोरुमान वचोन हांव सद्दां ब्लॉगान फाटल्या ब्लॉग्सान बी चोयला आसतलें म्हणटा हांव ब्लॉग करतलें वचोन तेंचे ब्लॉग करतलें विडियो करतलें. सो हे पाटी हांव फायनल डिसायड केला 8 तारीख भायर मुखार कितें सांगता तें चोयतलें नाजाल्यार मुखार वचोन हांव ब्लॉग करतलें विडियो करतलें मागीर तेंचेर प्रेशर पडटा न्हू ब्लॉग्सांचेर सून. खूब जाणांचेर चोयलां मिडियाचेर पडल्या शिवाय हें कोन्नाय म्हणून. सो मिडियाचेर पडटो न्हू मागीर नाजाल्यार मिडियाचो नंबर घेवन कितें करून तेंकोडे हांव करून घेतलें नाजाल्यार ऑप्शन ना म्हाका. चोय 8 तारीख भायर रावतलें हांव कितें कोत्ता कितें तें चोयतलें. ओके सो आतां वयता पोत्तून. आय डोंट मायंड आतां धुलें जेयलें 10 मिनटां रावलां आनी मागीर धुलें जायन जालें चेस्टा पोत्तून पेन जावपा लागलो चिंतून तें.
म्हाका न्हू माझी कामां अप टू डेट जावपा जाय अशी पेंडींग मेवली न्हू म्हाका लायक ना हांव माझे अप टू डेट करता कामाक अप टू डेट दवरता करून अशें बारीक बारीक म्हाका लायक ना होल्डार पेंडिंगार बी सो चोया कशें कितें जाता तें मेट तुमकां मागीर सांजची आतां वयता रुमान चोय म्हाजो घाम देंवता गरमी जात न्हू तितुली तेका लागून जात ते सो मेट तुमकां माशेरान म्हणल्यार सांजची मेळटा ओके सांजची आयज प्लॅन आसलेलो कालचो प्लॅन आसलो एडेर वचपाचो मागीर एडेर वचोनाय न्हू आमी मागीर बाबाक घेवन हिंगा आज कोकोले ते सिलाक गेले पूण सील लागोवना सो आयज थिंगा ऑल्त मारतली चोया कशें कितें जाता तें दाखयता तुमकां मागीर सो गायज हिंग चोणे दाखयता तुमकां चोणे खाताले आमी बॉम्बेचे हाडला ते चाव करून दवरले तकली उसवताली मागीर मागीर ताका चाव करून दिला न्हिदोले आनी उठोले म्हूण सांगता तुमकां आनी भायल्यान हेचे दाखयता तुमकां आतां म्हळ्यार भायर सोदतली बेश्टे ब्लॉक करून तकली च्या पितान मेळटा रे ऊपर आले हे भुरग्यांक बसली Yeah, holding is there, but you see, Mama, see, Mama. झालं आता इथे माचेरान हे डॉगी आणि एन्जॉय चिको राहुल गेलं ट्रेन मेरा चिको हे डॉगी बरं राव दाखवतो तुमकां फिरयेसन कितें केली ओके छान ब्रश घासपा बरें अशें दवरपा बरें पडटा तें अशें अशें करपा पडना खावपाक ओय हां रेशियान मसाला लायला सुंगटा आनी तांबडो केला काय जाता हांव न्हू कोट्ट्यो घालताले सो तो मून येयला बरो दाखयता तुमकां मून फूल मून येयला आयज कोट्ट्यो घायले आनी आतां सॉसेजीस भाजता नुस्तें भाजता आनी मागीर न्हावपा वयतले मागीर तुमकां मेळटा हाय गायज सो तुमकां जे हात मेळटा जेली सगळें काम जालें बाब न्हिदलो बाबा कांचार जालो सो तेका ते कोकोले सेल येयला न्हू सो तेका ते बोटीर बसयलो न्हू सो ते बोटीर तेगे हात दुखोले
मामा पुरो हुई देव थंय आसले 5 मिनिटां उरले आनीक म्हणलें बस म्हणलें सो ना रावलो 5 मिनिटां मागीर पोत्तून मामा जायना देंवता आयसाल बरें यो म्हणलें मागीर आपूण ती ट्रेनीन वयता सो ट्रेनीन न्हू सेफ्टी सच न्हू एके सायडीच्यान ते आहा बंद कहे एंट्री करता पळय तशी ना सो मेबी म्हणून तेका सेफ्टी ना तूं वच बाराबर तेका एकलो धाडना मामा यू डोंट कम हय आपूण एकलो बसता हय आयसाले ना मामा फिलिंग स्कॅर्ड सो मामा सिटींग विथ यू म्हणलें you sit behind no him सांगत I said no mama is feeling scared म्हणले baba is not feeling scared mama feeling scared to sit alone म्हणले so mama sitting with you म्हणले so तेका लागून हांव बसलें तेच्या बऱ्या कित्याक रावंड वयता न्हू तेन्ना बाय चुकोन बुकोन उसवोन पडत असो म्हाका भिरांत पडली मेफिकांनी म्हाका सो थिंग तेका हें केलो मागीर आमी फेरयेक कितें घेयला तें सकयल तुमकां ब्रश हाडला फाटल्यान दवरला तो ब्रश बरो पडटा म्हाका आवनाचे वयर हात चोयला सो म्हाका दिसलो ना म्हणून सो ते हाडला आनी कितें हाडला ते तुमकडेन शेअर केला मागीर आयस्क्रीम्स बी हाडलो ते खबर ना आयस्क्रीम हांवें घेयल्या त्या शॉपार गेलेले आयस्क्रीम गरम मसाला काबार जालो मागीर सो ते गेले थोड्योश्यो वस्तू गरम मसाला आयस्क्रीम सो आयस्क्रीम तेका हांवें दिवंक ना आतां तेका आयस्क्रीम हाल्या दनपारां दितले रातचे दिवपा ना म्हूण चिंतलेले सो न्हिदलो जेवन आसतना न्हिदला हांवें तेका सॉसेजीस केलेल्यो पुलाव आहलेलो पुलाव कांयच खावना ते न्हू फेरयेचे ते बुडयो कशें हाडलो न्हू कितें म्हणटा ते खबर ना म्हाका तें हाडलो न्हू सो तें खायला मेफी बाराबर आपणें चाबडायला सो तें हांव न्हू न्हिदलो उपाशी न्हिदलो सो चोवया कितको अशें करपाक कांय समजना आनी उपाशी बी न्हिदलो टेंशन जाता कितें खायलें न्हिदलो बरें दिसता सो तें हांव न्हू रोड करून न्हिदलो म्हणजे कासार जालो न्हू सो काशेरीचेर न्हिदलो तो 9:30 कसो न्हिदलो तो मागीर आतां न्हिदलो न्हू आनी आयज आमगे न्हू हाल्या फेस्त आमगे कपलाचें कुडका सो आयज आमगे लादीन आहलोली सो आमी चल्ला यो म्हणून जाल्यार पयरू वचोन येयल्या न्हू यो वच काशेर जाता जायना मागीर म्हाकोडे ड्रायविंगाचेर आनी मागीर थिंगसोन हिंगा येयलें मागीर सगळें हें करता तें करता जायना म्हणलें हांव येयना म्हणलें आयज सो सगळीं विचारता खंय त्यो कित्याक येवना ती गेली लादीनीक म्हणल्यार बाबागे नांवानू लादीन अशें हें केलो न्हू आमी आनी बरे भाशेन जालें लादीनीक कोटरिंग आनी प्रॅक्टीस केली म्हूण सांगताले आनी हाल्या फेस्त हाल्या सोंगसुमार मीस सो हांवें म्हणलें या काय म्हणून सो गेल्यार बाहेन मागीर हाल्या एक दीस रातीको रावतलो पळय सकाळीं उठोन परतून येतली काशीर जाता जायना पूण खूब तेंप जालो हांव ते कपला फेस्ता पावना ल्हान आसतना सगळें आसा म्हाका ल्हान आसतना हांव गेलो ते कपला फेस्ता तेजे उपरांत तेंप जालो हांव कपला फेस्ता पावोंकूच ना कित्याक कामाक वयतालें लेट पावतालें मागीर कोरोना येयलें मागीर बाब जालो पावना तुमी चोयला आसा ते कपलान क्रिसमस फॅमिली डे आहलो तो ताच्या ब्लॉगाचेर घातलेलो कपलान आमगेले हें आहलें ते फॅमिली डे कॉम्पिटिशन्स बी सो ते कपलाचे फेस्त आमगेले सो चोया कशें वयता तो हाल्याचो डे आतां बाब न्हिदलो न्हू सो रूप धुवन काडटा जालो ऑलमोस्ट जालो म्हाजो रूप धुवन हात चौकोत बांदशीर उरलें धुवपाची बांदशिरी धुवन काडटा इफ आमी गेली जाल्यार हाल्या सुकोक घालून वयतली सोक न्हू सो हें ना सुशेगाद आनी येस तें तुमकां सकाळीं सांगलें म्हाका 2 टेंशन आहा म्हणून जिजसा कडेन मागला म्हणून मागीर टेंशन फ्री कर म्हणून एक आहा तें आरसीचें सांगलें तुमकां आरसी कार्डाचें हांव नको तेजें कितें जाता तें आरसी कार्डाचें आनी सेकेंड थिंग आहा तें एक आहा म्हाजो प्रॉब्लम कितें जालो म्हणून सांगलेलें तें सॉल्व जाल्यार पुरो म्हणून सो जिजसान मागीर सेकेंड आहलोलें तें प्रॉब्लम सॉल्व केलें आनी मागीर जालें काम तें हांव हॅप्पी सो तें काम सॉल्व जालें आनी एक आहा 3 मेन मेजर प्रॉब्लम जाले तितूंतली एक आहा तें सॉल्व जालें आतां 2 उरले एक आहा तें आरसी कार्डाचें आनी एक आहा तें रिलेटेड टू ते मॅपी गेले ऑफिशियल वर्काचें तें कोणें तरी कित तरी आपल्या फायद्या लागून मागीर कोण कोण कितें सांगता आनी मागीर तो आहा तो तेका ना म्हणो कोणा मॅफीक स्पेशली तो दुसऱ्या ना म्हणटा आनी तेंगे कोण आहाय तेंका ना म्हणपा तें कोणा ना म्हणटा ते त्रास सामको भोगचे पडटा मागीर जाता तें सो कोण तरी कितें सांगलोलें आनी कितें केलोलें सो तें आतां कांय समजना कितें जालां कशें जालें आनी म्हाका रिलेटेड अशें मॅफीक न्हू कोणें कितें म्हणत जाल्यार न्हू म्हाका रोखडें राग येता म्हाका पूण हांव रियेक्ट पयलीं तरी न्हू तेन्नाचे तेन्ना रियेक्ट करतालें आतां हांव रियेक्ट कोन्ना हांव ओग्गी रावता मनान धरून रावता आनी मनान मग हाता मागीर हांव सुशेगाद जाता मागीर जिजस सांगता जिजस अशें अशें जालां तूं चोवन घे म्हणून सो आतां हाल कोटोलें कितें जालें तें कित्याक आयज न्हू
कांय कळोंक ना तेमकां कितें जालें तें हाल कोटोले कितें जाता तें सो ते आनी आरसी दोन काम म्हाजी जाल्या पुरो आनी बाब न्हिदलो आहा न्हू सो कालुया ब्लॉगाचे एंड घेवंक ना जालें सो तो हांव तसोच ब्लॉग घालतलें विथआउट एंडींग आनी आयचो म्हणल्यार ब्लॉग एंडींग घेतले आनी म्हाका दिसता ह्या दिसाचे ब्लॉग मातशे म्हाजे व्हडले 10 मिनिट्स कशें जाता म्हणून सो 2 दिसा गेले जाल्यार 2 दीस एड करून घालना हांव डेली घालता ऑलमोस्ट जालें न्हू अप टू डेट येयले ब्लॉग्स सो ते जालें सो आयज म्हणल्यार एंडींग घेतले ब्लॉगाचो सो आयचो ब्लॉग तुमकां कसो दिसलो डेली ब्लॉग म्हाजे कशें दिसता मागीर रॉ ब्लॉग्स आसता कितें कोत्ता कितें कोन्ना तें तुमकां शेअर करता आनी ती लायट न्हू पिकी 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 जाता तेका तुमकां ती पिकी पिकी जाता आसतली स्क्रिनीचेर कोटा आसतली पयलीं जायना जालो ती लायट मारल्यान ती साडलो तेणी ती लायट केलेल्याक ती पिकी पिकी जाता सो चोवया हाल्याच्या ब्लॉगान मेळटा चोवया फेस्ता वयतली काय ना कितें तें इफ गेली जाल्यारूय शेअर करतलें आनी फसोना जाल्यारूय शेअर करतलें ओके बाय